कर्नाटका टू गोवा ही बॉर्डर पळय आनी हांगा वर्सान वर्स असली हालत जाता, स्विमींग पुलाची हालत जाता. त्यानंतर काणकोणचे लिडर बाब शुभम कोबरपंत हाणें हांगा येवन भेट दिली आनी इन गोवाचेर 2 फावटांनी इंटरव्यू दिल्ली की हांगची परिस्थिती जी आसा ती सामकी बिकट आसा आनी हांगा गाडयो रोमतात आनी गोंयची नांव येता म्हण. त्यानंतर PWC JE हांगा येवन तांणी सगळें पळयलां आनी तांची पळोवपाची इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी तांणी सांगलां की रोखडेंच आपूण जे हांगा आसा हें लेवल करता आनीक सुरक्षीत करता म्हण. कारण हांगा वयर सकयल आशिल्ल्या कारणान खुबश्या लोकांच्यो गाडयो रोमताल्यो, खुबश्यो गाडयोचे टायर फुट्टाले आनी ताका लागून आतां इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी हें एक 8 दीस भितर सगळें लेवल करून ताणें आपूण जाग्यार घालता म्हणून आश्वासन दिलां. हे JE बरोबर उलयतना शुभम कोबरपंत तुमकां दिसता ते आनी हांगचो जर एक प्रॉब्लम सॉल्व जायत जाल्यार लोकांकूय बरें जातलें आनी गोंयचें नांव खंय तरी वायट जाता, तें खंयचें गोंयचें नांव उज्वल जातलें. पूण त्याच बरोबर वर्सां वर्स काम करचे परस एकूच पाटी जर हे बरी फातर भितर घालून लेवल करत जाल्यार बरें जातलें अशें आतां लोक मागणी करतात. आज तुमी घेतली कारण कितें? लास्ट टायम जशें आमी तुमचे मिडिया थ्रू जे हायलायट केल्लो न्यूज की आमची पोंयां गेट जसो एंट्रन्स आहा आमचो पोंयांचो थिंग घाण जाल्ली आसली आनी तेतून आमचो जे पार्क करता ट्रक्स जावं बाकी गाडयो सायडवेज रस्त्या सायड शोल्डरींग जाल्ली सगळी डॅमेज जाल्ली आसली आनी हितून तुगेले पळोवपाची अवस्था नासली. म्हळ्यार तुमच्यानी हितून हे केल्ले एक तो स्विमींग पूल कसो जाल्लो तांबडी मातयेचो. म्हणटकीर आयज तेजे नंतर आमी फॉलोअप करून आयज आमचो JE आसा JE सायंट इन्स्पेक्टराक घेवन येयल्ले आमी आनी तेणी आमकां सांगलां जातले बेगीन आपूण फाल्यां परवां भितर सद्याक सोलिंग करून तेजे नंतर आपूण टेंडराक तुगेलो तसो हें जाल्लो की आपूण घालून दितलो. पूण हेचेर आमकां तेणी सांगलां की आपूण एक 4-5 दिसां भितर हिंगा आमकां स्मूथ ट्रॅवल करपाक आनी एटलिस्ट तुगेलो सद्याक तरी आमकां ही घाण पळोवपाक मेळपाना. प्रत्येक फावटी हांगा 3 वर्स जालीं फातर मांडटात, लेवल करतात आनी थोड्या दिसांनी फातराची माती जाता. हे क्वॉलिटी फातर यूज करना कितें दिसता तुमकां? पळय जेदोन म्हणल्यार तो हिंगा आमचो हॉटमिक्स जावचो ना तो हो सोल्युशन न्हू तेका. हो फक्त एक टेम्पररी बेजीस. टेम्पररी बेजीस तांकां कित्याक सांगलां आमी ही घाण पळोवपाक जायना आनी जशें आमची एक जावन आमगे दुसरी स्टेटींतल्यान आमी भितर येतात तितल्यो अश्यो 4-5 स्टेट आमगे अश्यो लागतात की आमगे कितें पळयता. गोंय म्हणल्यार आमची इतलें सुंदर भांगर आहा आनी तुगेलें हें पळयता आसतना आमची एक अवस्था पळोवपाची न्हू आसा. म्हणटकीर तेजेर आमी तेंका सांगलें आहा की आपणाक सद्याक तुगेलें टेम्पररी हेजेर हें करता आनी आपूण परमनंट तुमकां सोल्युशन काडून दितलो. टेंडरींग जालो तसो तुगेलो वर्क ऑर्डर येयली की आपूण डामोर घालून दितलो. वर्सान वर्स फातर मांडटात, लाखाचो रुपया खर्च करतात आनी सगळे वाई वतात. एकूच पाटी जर बरो खर्च करत जाल्यार हें बरें दिसपाना. आमी तेच सांगलें तेंकां आमकां टेम्पररी सोल्युशन नाका आतां. कित्याक आमी ही गेट आमी कितलीशीं वर्स जालीं पळयता. आतां तुमी अशेंच त्या सायडीन वचोन पळोवपाक गेले जाल्यार तुमकां एक बरी आहा. कर्नाटकाक इतली बरी आसून तुगेले आमची हे सायड खंय पडटा एक बारीक तुगेली आमकां एक गेटीक एक बरें ब्युटिफिकेशन करून जाता. वेलकम टू गोवा, वेलकम टू गोवा म्हूण बोर्ड मारले आसात पूण हांगा पळयल्यार नो कम टू गोवा दिसता. हाजे गोंयचें नांव बदनाम जाता अशें दिसता. हय हाजेन तुगेलें गोंयचेच आख्खे सगळे आमचे एक इंटिरियर पार्ट्स आतां आमकां एक पोळ्यांकच आमची ही गेट अशी दवरला आनी तुगेले मोल्यांक गेट पळयता ते सायडीच्यान रोड सायडीन बरें आहा. तुगेलो त्या सायडीच्यान पेडण्या वच बरी आहा. पूण आमकांच तुगेलो वच कित्याक हें करपाक? हांगा खंय तरी पॉलिटिशियन फेल गेल्या दिसता. पळय जेन्ना हांव तुमकां तुमचे तें सांगलां आपले बल्स भरपाक वयता तेन्ना तुगेलो पॉलिटिशियन काम करूंक शकना. स्वताच स्वार्थान स्वताचें घर भरता तेका दुसऱ्याचें घर दिश्टी पडना. ते आपलें भरता मागीर ते दुसऱ्यालें पयल्या पयलें